मॅडम सांगे मतदारसंघा भितर एक हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे एक नवे उक्तावण जाल्लें आसा ह्या विशयाचेर तुमी कशें पळयता? बरें आमच्या हेल्थ सेंटराक खूब गरज आसलेली कितलीं वर्सां पर्यंत म्हणजे हांवें एक कितें तर कोणा हाडीक एक्सिडेंट जालो जाल्यार रोखडेंच मडगांव नाल्यार बांबोळे पावताले ते आयज आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे तशें आमचे सीएम आनी आमचे आमदार सुभाष सर ह्याचे वतीन आयज आमच्या आयज हेल्थ सेंटर आयज उद्घाटन जालें तेणे खरें तेंच्या ठिकाणचें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगेवासी येलें हांव महिला मोर्चाची आयज खरें तेंचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। आयज आमचें येदें व्हडलें हॉस्पिटल जालें आनी लोकांक सार्जिनी साकून लोक हांगा येतालो आनी तांकां खूब पयस येताले एक डायलिसीस करपा लागून लोक हांगा मडगांव वयचे पडटाले त्या लोकांक आयज सांग्यार जातली हें आयकून खूब बरें उमेद हें जाली आनी हांव सगळ्यांच्या वतीन सांगेकारां वतीन हांव मिनिस्टराक आमच्या सीएमाक आनी आमचे सुभाष सराक ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच तेजे सांग्यार जे तेणें प्रोजेक्ट काडल्या ते तेणें पूर्ण करचे आनी खरें तेका अशें देवा